नमस्कार येवकार तुमकां आमी हो शॉर्टेस्ट इंटरव्यूचो फॉर्मॅट सुरू केल्लो आसा म्हणजे जवळ जवळ 3 मिनटां मॅक्झिमम क्वेश्चन्स आणि लोकांक वेळ ना पळोवपाक म्हणून तांच्या खातीर शॉर्ट इंटरव्यू क्रिस्प स्ट्रेट टू द पॉइंट. सो आमच्या बरोबर आसा सध्या अभय प्रभू महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे उमेदवार ज्यांनी 2017 शिरोड्या कॉन्टेस्ट केले अनसक्सेसफुली पूण अजूनही ते मोगो पक्षाकडे आसा. सध्या आसा ते दीपक ढवळीकर. बोवाळ चल्ला की अभय प्रभून एमजीपी सोडली, एमजीपीतल्यान गायब जालो, रागार जाला. तशें कांय जावना. तुमी तिकेटीची ऑफर म्हाकाच आशिल्ली पण शिरोड्यान प्रॉब्लेम चड आशिल्ले कित्याक वर्सां भितर कामां जावनाशिल्लीं लोकांनी आनी लोकांची फाटल्या वर्सां 15 वर्सां डेव्हलपमेंट कांयच ना, झिरो. त्या खातीर आमी दीपक सराकूच आमीच फोर्स केलो की ताणें रावचें म्हणून. तो दीपक सुपरमॅन सो दीपक सुपरमॅन हे सेंट्रल कमिटीचे डिसिजन आशिल्लें. इवन लवू सरान म्हाका सांगिल्लें की तूं इंट्रस्टेड आसा सर जमी सुद्दां लवू सर भरपाचो आशिल्लो. अभयाचें जायना, अभयाक बरं ना जायना म्हणजे 36 मंथ उरल्या 36 म्हयन्यान आनी फाल्यां कितें जातलें हें पॉलिटिक्सान आज खतखतें जाल्लें आसा आनी आय एम नॉट हॅपी विथ दीस पॉलिटिक्स. ओके, एमजीपी दीपक उबो रावलो ताका लागून बोवाळ जालो, काँग्रेसी कडेन गेलो. तूं खुश आसा की एमजीपी आनी काँग्रेस एकठांय जाली काय रागार आसा? ना कशें आसा की ताजे फुडें समज दीपक परत रावलो हांगा जाल्यार अभयाचें पॉलिटिकल करियर सोंपलें. ना म्हाका बाकीचे ओपन आसा मतदारसंघ. फोंडा ओपन आसा, त्या सायडीक 2-3 मतदारसंघ म्हाका ओपन आसा. म्हणजे फोंड्याय काम चालू आसा, तशें कांय ना. आनी जर ताणें लोकां पर्यंत आपली आश्वासनां पूर्ण केली जाल्यार ताणें मोस्ट वेलकम. कित्याक लास्ट आमी एक करता ते जनते खातीरूच करता. सो बेसिकली अभय एक टेक फ्रॉम दॅट इज अभय इज नॉट गोइंग टू लीव एमजीपी. एमजीपी सोडपा ना. ना कशें जर कित्याक कांय सांगपाक नजो की कितें जातलें तें. पण सद्याक तरी म्हजो ह्या टायमान ना. ह्या टायमान तरी एमजीपी बरें करूया आशिल्ले. अभय प्रभू तुमी पळयत रावत शॉर्ट इंटरव्यू विथ मी रुपेश सावंत.